आम्ही आताच मरे मडगांव गेल्ले. गाडी मागेली बंद आसली 2 वर्सां. सो हांवें ते इंजेक्टर काम करपा खातीर आयज अपॉइंटमेंट घेतलें. सो तेणे आयज म्हणलें 7 दीस गणपती आसा, आयज जावचें ना, तूं म्हणपाक लागलो फाल्यां सकाळीं यो. सो हांवें चेतन हो बरो आमगे थंयचोच, कित्याक एक्चुअली हांव दोनी गाडी घेवन वचपाचो, पूण तो म्हणपाक लागलो आपूण मडगांव येता आनी म्हागेलो मामो एडमीट आसा आपोलो वैकराक. सो दोनी कामां म्हणजे मामाची खबर घेतलो आनी गाडी ह्या निमतान आमी गेल्ले. अकस्मात जेन्ना तो म्हणपाक लागलो की आयज जावचें ना, हांवें म्हणलें ताका बेगीन घर या. एक्चुअली म्हागे घर वचपाचो टायम 10 डेली रातचो. सो ह्या हेणें कोणी तरी फॉलो केला आमकां आयज. आनी तो टायम जेन्ना हांव बेगीन घरा आयलो 8 8:30 सुमार इन्सिडेंट. तो एक्झॅक्ट थिंगल्या मायनी कडेन जेन्ना कोण ना काळोख कसलो, ती गाडी आड घातली, 4 जाणांनी गाडयेर अटॅक केले बॉकी स्टिकी घेवन, ग्लास फोडले. आनी फोडले नंतर जे चेतन देशवालेकर आसा तांकां दिसलें की हांव ड्रायव्हिंग करता म्हण थंयच पयलीं अटॅक केलो ड्रायव्हर सायडीच्यान. पूण हांव नाशिल्लो त्या जाग्यार, तो मात ताका पडलो. जेन्ना तांकां कळ्ळें की अमीत न्ही, सो म्हाजेर अटॅक केलो. हांवें पयली वॉकी स्टीक हांगा घेतली आनी दुसरी मारलेली तकलेर पळय ती हांवें अशी केल्यार हांगा पडली आनी तिसरी पळय हांगा पासून. आनी 2 जाणांनी धरलो म्हाका. पण म्हागेली फिटनेस हेणें की हांव एक्युरेट सदां स्पोर्ट्सा खातीर हांव जे एक्टिविटी खातीर करता. सो म्हाका खबर आसलें की तेंचे आंगलट मोठे आसले, पूण एक फावटी हातींतलो हांव सुटत जाल्यार हांव वाचतलो. ह्या निमतान हांवें ऑपोजीट डायरेक्शनान धांवलो. सादारण 40-50 मिटर हांव धांवलो. तेजे नंतर केवणांतलो कोण तरी भुरगो अमीत बस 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 तुका मारता म्हणपाक लागलो आनी म्हाका गाडयेर बसयलो. तेणी सादारण म्हाका एक आनी 50 मिटर लांब पयस व्हेलो. आनी हांवें मागीर ताका रस्त्याच्या सायडीच्यान हे भाट आसा थंय आनी 20 स्पिडीच्यान तेन्ना थांबयलें. हांवें गाडये वयल्यान उडी मारली भाटान आनी उडी मारली नंतर हांव भाटान भितर सरलो. सो थिमलेल्या भाटाक एक खारीज आसा, सादारण म्हाका दिसता एक ह्या हायटीचो, एक सुपारी माडी इतली हायट. त्या खारला हांव पडलो आनी जेन्ना खारला हांव पडलो हांवें श्वास घेतलो की हांव वाचलो. कित्याक तो खारीज सादारण लांबची लांब एक 100 मिटर खारजांतल्यान हांव चलून गेलो. कित्याक जेंचे आंगलट मोठे आसा म्हाका गॅरंटी आसलें की खारजां येवची ना म्हणून. सो हांवें रान धरली. मागीर रान धरली आनी फोगोट्या मारणाचो आवाज धरलो की गणपती पावयता. सो हांवें रानांतल्यान सादारण म्हाका दिसता 2 किलोमिटर रानांतच घुसपाक रावलो. थंय न्हिदलोय बी ना, कित्याक दांडी मारले नंतर घुंवळशी येवपाक लागली. सो मागीर हांव रानांतल्यान चलून चलून मस्कावरी म्हणटी पावलो आनी एक घरा गेलो आनी मागीर बायलेक फोन मारलो. त्या भायर राजेश मलकणीकार मलकणचो आसा, तो सुभाष फळदेसाय बरोबर भोंवता, हेजो हात आसपाक. कित्याक हे इन्सिडेंट हांवें 1 म्हयनो पयलीं म्हाज्या घरकान्नीक सांगलो. अमित नायक आमची गाडी घेवन आर्या गाडी घेवन मडगांवच्यान घर येवपा येतालो. अरावंड 8 जाल्ली. सो बरोबर ताजे बरोबर ड्रायव्हर आशिल्लो चेतन देशवालेकर, ताजे बरोबर येतालो. सो सडनली नियर इमलो मायन ते पावरी आसा थंय खंय एक व्हॅन्यू गाडी थंय आयली आनी तांकां आड घाले. आनी मुवमेंट कितें जावचे पयलीं आयले आनी तांणी ताचे फारशे फोडले आनी ड्रायव्हराक पयलीं तांणी अमीत समजून मारलो. सो तेन्ना तांकां कळ्ळें तो अमीत न्ही. हेवटेनच्यान अमिताक ओडपाचो प्रयत्न केलो आनी खंय जिवान खंय ते चोक जावन आशिल्ले, वीथ मास्क आशिल्ले. सो तांणी ताका काडलो आनी तांणी तेन्ना ताका धरलो. तो तांच्या हातांतल्यान सुटलो आनी गाडी ज्याची तांची ज्या डिरेक्शनान आशिल्ली ताच्या उलटे डिरेक्शनान तो धांवपाक लागलो. सो तेन्नाच तो एक 2 व्हिलर बायक घेवन कोण वतालो आनी ताणें पळयलें. ताणें ताका म्हणलें तुका ते मारता आपल्या हेजेर बस. आनी ताजे बरोबर ते गेले. तेन्ना हे फाटल्यान परत थंय गाडी ताका चेस करपाक लागले आनी त्या चालीचेर स्लो करून तो हे जागे भाट आशिल्ले ते दुर्गा वयल्यान तशीच ताणें उडी मारली. आनी थंय तो गेलो ती गाडी खंय तांची ताजे भितर खंय ते हातूंतल्यान ते भाटांनी थंय गेली आनी थंय काळोख आशिल्ले कारणान ते खंय थंय जंगल थंय आशिल्ले. सो तांकां तो सापडलो ना. सो थंयच्यान तो मागीर ऑलमोस्ट एक 2-3 किलोमिटर वचून ताणें एक गांव धरलो आनी गांवची थंय वचून ताणें त्या लोकां कडल्यान मोबायल घेवन कॉल केलो. हाजे पयलीं तेन्ना आमकां कोणा कडल्यान घरा फोन आयलो की तुमची गाडी रस्त्यार आसा, गाडी फोडिल्ली आसा आनी हांव कांयच खबर ना. सो हांव ताका कॉल करतालें आनी तेन्ना म्हाका थोडे मनशां कोणी फोन केलो ताचो मोबायल थंयच पडिल्लो आसा आनी ताजेर रिंग जावन तुमचे कॉल येता म्हणून. आनी जेन्ना आमी थंय पावले त्या वेळार ऑलमोस्ट आनी पुलिसांक सांगिल्लें, केपेंचे पुलीस पाविल्ले
आणि थंय पयल्या गाडयेक थंय रक्ताचे स्पॉटूय आशिल्ले. सो एक्झॅक्ट कितें जालें तेंय कळना. सो थोड्या वेळान मागीर तो ड्रायव्हर आशिल्लो तो खंय तरी रानां लिपून असो आयलो आनी तो बरो इंज ताच्या हाताक हांगा येदो व्हडलो कुडको गेल्लो आसा, ताच्या हांगा मारलो. ताणी येवन मागीर हे सगळो इन्सिडंट नॅरेट केलो की आपल्याक मारलो आनी अमिताक व्हेलो ताणी, अमित ना. सो सगळे सोदता. मागीर थोड्या वेळान अमितालो फोन आयलो आनी आतां जेन्ना ताणें सांगलें आमकां की एक मनीस काय उलयलो की तुका चड करप्शन जाय जाल्यार तूं दाखयता. सो हे सगळें जावपाचें म्हणल्यार जे ह्या दिसाक जे नेत्रावळी पंचायती भितर आनी जे कितें आमी करप्शनाचेर आवाज उठयता न्हू, ऑलमोस्ट थोड्यो ज्यो केसीस आसा त्यो आज रिपोर्ट जावन FIR जावपाचे हाचेर आसा. सो हे सगळें आज प्री प्लॅन केल्लें आसा.